Chester Vincent Rodriguez, 27 from Cape, died earlier Sunday when his Kia crashed into a coconut tree near Rocky Garage, Anjuna. He was taken to Hajilo Hospital where he succumbed to his injuries. Police have registered a case and are investigating. ती गाडी हाडल्या मरे तेजेन हांगा माडार मारले 3-3:30 असो टायम आसतालो कित्याक आमी न्हिदलेले मागीर लोक उलयता म्हणून भायर पळयत हांगा गाडी फुडल्यान सारकी काबार जाल्या खबर जाल्ले फुडल्या तो फूल शो काबार जालो खंयसून खंय वयतालो कितें असो येतालो आसतलो हांगा म्हापशेसून येतालो आसतलो आनी ती ते सायडीक वयतालो म्हणजे स्टार्को जंक्शन टिटो थंयसर वयतालो थंय वयतालो आनी कसली गाडी आसली ती ती किया आसली किया कितले जाण आसले म्हाका एकटोच मनीस जाल्लो तो आमी भायर येत जाल्यार ताका हॉस्पिटलान व्हेल्लो मागीर एकलोच आसलो कितें अपडेट कशी कितें मारले कितें कळना टर्न मारल्या टर्न मारली ती हाडून माडार मारली काय ओके हॉस्पिटलान व्हरून कितें काय जागीच ताजें कांय खबर ना अच्छा मागीर गाडी एका वरा उपरांत ते घेवन येयले मागीर गाडी टो करून पुलीस घेवन गेला पुलीस घेवन गेले एकलोच आसलो भुरगो जाणटो अशें कितें हांवें पळोवना ताका ओके पुलीस सांगतलो एकटोच आसलो एकलोच आसलो ओके 3-3:30 जाला न्हू सो हांगासर राती कशें कळण्याक येयला की गाडी खंयची किया गाडी ती म्हापशेसून स्पिडीन हांगासर येताली आनी हांगासर हो जो माड आहा न्हू ह्या माडार हाडून मारलेली आसा आनी अशें कळण्याक येता की तो खंयचो तरी सावथाचो मडगांव आय डोंट नो बट तो मडगांवचो अरावंड 23 to 25 इयर्स असो एजीचो आसतलो आनी अशें कळण्याक येता की राती 3 ते 3:30च्या दरम्यान खंय तरी हो एक्सिडंट जाल्लो आसा मागीर पुलिसांनी येवन हांगासर पंचनामा बी केल्लो आसा आनी अशें कळण्याक येता की ही इज ऑलमोस्ट डॅड जाल्लो म्हणून तो आतां हांगासर ऑन द स्पॉट डॅड जालो की तो हॉस्पिटलान थंयसर डॅड जालो हें अजून कळ्ळें ना सो हे जे आसा ते हे जालें मेडिकल जाले उपरांत आमकां कितें डिटेल्स आहा पळय ती कळण्याक येतली दुसरी गजाल म्हणजे एक सांगपाचें आहा की हो आतां एक्सिडंट जाला आनी हांगासर जर तुमी पळोवंक वयशात हे जंक्शन आसा हांगासर 3 रस्ते जाता एक म्हापसासून येता एक कालांगूटसून येता आनी हो अंजुना वयता रस्तो तसोच म्हापसा त्या वाटेन वयता पूण हांगा अशी एक प्रॉब्लम आसा की हांगासर एक सायन ना कांयच नोटिफिकेशन ना बाबा हांगासर कितें आहा तें आनी दुसरें म्हटल्यार हांगासर ज्यो स्ट्रीट लायटी आसा त्योय सारक्यो चलनात आनी तिसरी गजाल म्हणजे हांगासर हे ट्रॅफीक कंट्रोल करपाक हांगासर ट्रॅफीक पुलीस आसना आनी हांगासर एक स्पीड कंट्रोल करपाक स्पीड ब्रेकर वा रम्बलर्स घालपाची खूब गरज आसता मागता हांव ऑथॉरिटी कडेन हांगासर येवन हांगासर इन्स्पेक्शन करून मातशी हेची दखल घेवची कित्याक तर हांगासून ज्यो गाडयो येतात पळय नॅरो रोड असल्या कारणान जे ट्रॅफीक फ्लो जाता पळय तांकां गाडी खंयच्यान येता खंयच्यान वयता हेचे अंदाज येना आनी हो अंदाज कंट्रोल करपा खातीर म्हाका दिसता ट्रॅफीक PWD कितें तरी हेचेर तोडगो काडपाक जाय कित्याक ही आयचीच गजाल न्हू पूण हांगासर कंटिन्युअस एक्सिडंट आयरन पयल्यान जायत आसता